हॅलो फ्रेंड्स, शंकरपळजी आमच्या गोंया खातीर आनीक कितले वगी रावतले, आनीक कितले वगी रावतले, आनीक कितली मरणां पळयतले. 25 जाण लोक मेले, 25 जाण लोक मेले आनी कोणा खातीर मेले? ह्या सरकाराच्या हलगर्जीपणा खातीर मेले, ह्या सरकाराच्या नेग्लिजन्सा खातीर मेले. आयज हे भायर सरल्यात आनी सांगतात तें इल्लिगल, हें इल्लिगल, ह्या डिपार्टमेंटान परमिशन दिवंक ना, त्या डिपार्टमेंटान परमिशन दिवंक ना, हेच्या खातीर मेले, खंयच्या डायरेक्टराक सस्पेंड केलो. कितें ही नाटकां सगळीं, हें सगळें दशावतारी नाटक 2 दीस चलतलें. जॉब स्कॅमाचें नाटक कशें चल्लें तशें 2 दीस चलतलें आनी तेच्या उपरांत मागीर कसलो इशू येतलो आनी डायवर्ट जातलें. आयज आमकां उलोवचें पडटलें, आमकां जागे जावचें पडटलें, कित्याक आयज आमी आमचो ट्युरिजम धंदो काबार करतात. असले जर घडामोडी जावपाक लागले जाल्यार आख्ख्या वर्ल्डाचो जो ट्युरिस्ट गोंयांत येता वो ट्युरिस्ट येवपाचो बंद जातलो आनी ऑलरेडी बंद जाल्लो आसा. कित्याक आयज आमी कितें प्रमोट करतात? आयज आमचें प्रमोशन जाता ड्रग्स, डिस्कोज, प्रॉस्टिट्यूशन हें प्रमोट जाता. तेच्या पयलीं आमचें कितें प्रमोट जातालें? आमचें बरें सौंदर्य प्रमोट जातालें, देवळां चर्ची प्रमोट जाताले, पर्यावरण प्रमोट जातालें, आमची हॉस्पिटॅलिटी प्रमोट जाताली. कितें आमचो आयज जसो क्रायम आसा तसो पयलीं क्रायम नासलेलो. आयज कितें प्रमोट जाता? क्रायम प्रमोट जाता. ड्रग्साचे केसीस वाडल्या, मर्डर केसीस वाडले, गँग रेप केसीस वाडले, ट्युरिस्टांचेर एटॅकांचे केसीस वाडले, अशे कितलेशे केसीस वाडले. आनी जर सपोज हें अशें वाडत रावलें जाल्यार आमी एक क्रायम हब जावन पडटले आनी मागीर आमचो हो धंदो जो आहा हो धंदो काबार जातलो. आमचो ट्युरिस्ट बाकीच्या स्टेटींनी डायवर्ट जावपाक लागला, आमचो ट्युरिस्ट बाकीच्या कंट्रीनी डायवर्ट जावपाक लागला आनी आमचो सरकार आमच्या टॅक्सीकारांक काबार करपाक उठला. आमच्या सरकारान जे मंत्री आहात ते आमच्या टॅक्सीकारांक काबार करपाक उठले. सो खंय ना खंय तरी हेचेर एक बंदिश ही घालची पडटली आनी ती बंदिश घालतलो जाल्यार आमकां उलोवचें पडटलें. पार्टी लायन सोडून आमकां सगळ्यांक गोंयकार म्हणून भायर सरोन उलोवचें पडटलें. आपल्या हक्का खातीर झगडचें पडटलें, आपल्या पोटा खातीर झगडचें पडटलें. ट्युरिजम हें आमच्या गोंयकारांचें पोट, नॉर्थ गोवाच्याय गोंयकारांचें पोट आनी सावथ गोवाच्याय गोंयकारांचें पोट. आनी हें पोट वाचोवपाक आमकां भायर सरचें पडटलें. हे दिल्लीकार, हरियाणाकार जे भायले लोक येयले हे हांगासर ही कर्मकांड करतले आनी दुसऱ्या कंट्रीनी पळयतले. काल ते हॉटेलाचे ओनर पळयात तशें. कितें आयज आमकां जागे जावचें पडटलें, आमच्या हक्का खातीर झगडचें पडटलें. बारीकशी कविता बरयल्या, वाचून दाखयता. कवितेचें नांव जावन आसा मायग्रंटांचो हाहाकार, ट्युरिजम आमचो काबार. मायग्रंटांचो हाहाकार, ट्युरिजम आमचो काबार. जग आमकां ट्युरिस्ट डॅस्टिनेशन म्हणून पळयतालो. गोंयचें सौंदर्य पळोवपाक ट्युरिस्ट येतालो. ट्युरिस्ट येता म्हणून आमकां पयसो येतालो. कितलोच आमचो लोक ह्या ट्युरिजम धंद्याचेर पोट भरतालो, संवसार चलयतालो, पोट भरतालो, संवसार चलयतालो. आमची देवळां, आमचे चर्ची पळोवंक लोक येतालो. आमची देवळां, आमचे चर्ची पळोवपाक लोक येतालो. वेळेचेर भोंवपाक फॉरेन ट्युरिस्ट येतालो. न्हंय झरे पळोवपाक ट्युरिस्ट येतालो. सौंदर्यान भरलेले हिरवेगार दोंगर पळोवपाक ट्युरिस्ट येतालो. आमची गोंयकारांची हॉस्पिटॅलिटी पळोवन खूश जातालो. आमच्या गोंयकारांची हॉस्पिटॅलिटी पळोवन खूश जातालो. एकदां येयल्लो ट्युरिस्ट परत परत येतालो. एकदां येयल्लो ट्युरिस्ट परत परत येतालो. तो आपल्या गांवांत परत वयतालो. गोंयकार कितले बरे ते सांगतालो. आमच्या लोकांक कॉन्टेक्टान रावतालो. फॅमिली सारकें रिलेशन दवरतालो. केन्ना केन्ना गोंयकारांक आपल्या देशांत कामाकूय व्हरतालो. केन्ना केन्ना गोंयकारांक आपल्या देशांत कामाकूय व्हरतालो. आयज आमच्या सरकाराचेर मंत्र्यांचेर सांवार येयलो, पयशे करपाचो कुलकुलो येयलो, गोंय काबार करपाचो भार येयलो. यांच्या आशिर्वादान दिल्ली हरियाणाकार गोंयान येयलो. हो लोक आमच्या ट्युरिजमाचे पाड घालपाक येयलो. हो लोक आमच्या ट्युरिजमाचे पाड घालपाक येयलो. नाका जाल्लो धंदो चालू केलो, नाका जाल्लो धंदो चालू केलो. ड्रग्साचो वावर चालू केलो. आमच्या धंद्याचेर घातलो घालो, जमिनींचेर घातलो घालो. आमच्या राजकारण्यांनी तांकां सपोर्ट केलो. ट्युरिजम आमचो काबार केलो. आमच्या राजकारण्यांनी ह्या मायग्रंटांक सपोर्ट केलो. ट्युरिजम आमचो काबार केलो. इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनां केली, बिचाचेर बांदकामां केली, दोंगर कापून झाडां मारून पर्यावरणाची नाशाडी केली, मिठाच्या आगारान बांदकामां केली, इल्लिगल पब, डिस्को, रेस्टॉरंटां उबी केली. आमच्या धंद्याची राख रांगोळी केली. गोंयकारांच्या धंद्याची राख रांगोळी केली. आमचे लाचार लेंबडे आमच्या लाचार लेंबड्यांनी हात फुडें केले. नाका थंय तांकां परमिशन दिलें. पांय वाटे आमचे बंद केले. गणपती पावोवपाचे वाटे बंद केले. गोंयकारांक गोंयांत रावपाकूच नाका केले. गणपती पावोवपाचे, विसर्जनाचे वाटे बंद केले. गोंयकारांकूच गोंयांत रावपाकूच नाका केलें. गोंयकारांक गोंयानूच रावपाक नाका केलें. जागे आमचे हडप केले. विचारूंक गेल्लेले लोकांचे मर्डर केले. आमी भित्रे तांकां भिवून वगी जाले. मंत्री आमदार तेंच्या वांगडा उबे जाले. आपणाक जाय तशे तेंच्यांनी धंदे केले.
25 जाणांक घेवन रेस्टॉरंट पेटलें. 25 जाणांक घेवन रेस्टॉरंट पेटलें. पेट्टकूच राजकारणी एकामेकाचेर बोट दाखोवपाक उठले. पेट्टकूच राजकारणी एकामेकाचेर बोट दाखोवपाक उठले. इल्लीगल कन्स्ट्रक्शना म्हणून सगळ्यांचे भांडे फुटले. इल्लीगल कन्स्ट्रक्शना म्हणून सगळ्यांचे भांडे फुटले. आपणाचेर आरोप जाता तो पळोवन मेले, तकलेन सुटले. हो कर्मकांड जातकूच न्हिदेंतसून उठले. हो कर्मकांड जातकूच न्हिदेंतसून उठले. कसिनो हाडले, मांडवीन सोडले. कसिनो हाडले, मांडवीन सोडले. प्रॉस्टिट्यूशन वाडले, ड्रग्साचे केसी वाडले. ड्रग्स कॉलेजींनी पावले, कॉलेजीन मेल्ले भुरगे सांपडले. ड्रग्स कॉलेजींनी पावले, कॉलेजींनी मेल्ले भुरगे सांपडले. क्रायम वाडले, इल्लीगल धंदे वाडले. वयता थंय गोंया काबार करून सोडलें. क्रायम स्टेट म्हणून नांव आमी जोडलें. क्रायम स्टेट म्हणून नांव आमी जोडलें. जागो जा गोंयकारा, जागो जा. देव बरें करूं.